मोगाच्या भवानी बहिणीनो, तुमकां समेस्तांक कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जुलैची 25वी तारीख, सध्या काळाच्या 16व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. ही गजमात आज सांत जोकोब अपोस्तल हाचें फेस्त करता. ह्या संदर्भार ताचे मुखांतर आमकां सर्वांकी एक खरो आनी बरो अपोस्तल जावंक गरज आसची कृपा आदार तसो देव आमकां दिवं दी म्हूण मागुया. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, देवाचें उतर आयकूंक आनी ह्या उतराचेर नियाळ करूंक आमकां समय तयार करचे खातीर त्रिएक देवाक मान करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता अध्याय 20 ओळ 20 तान 20 आनी 8 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 20 वर्स 20 to 28. तो वळू जेबेदावाच्या पुताची आवय तांकां सांगाता घेवन जेजू अशी आयली आनी ताच्या पांयां पडूंक एक उपकार मागा लागली. तुका कितें जाय म्हणून जेजून तिका विचारलें. ती म्हणाली, तुज्या राजांत ह्या दोगां पुतां मदल्या एकल्याक तुज्या उजव्याक आनी एकल्याक तुज्या दाव्याक बसयतले म्हूण म्हाका भास दी. जेजून जाप दिली, तुमी कितें मागतात तें तुमीच नेनात. हांव पिवंक वेता ती काल्स तुमी पिवंक पात्रवे. ते म्हणाले, आमी सकतांव. तोवर जेजू तांचे लागीं म्हणालो, तुमी म्हजी काल्स पियेतल्यात खरें, पूण कोणे म्हज्या उजव्याक कोणे म्हज्या दाव्याक बसचें तें थारावचो अधिकार म्हाका ना. ज्या कोणा पासत म्हज्या बापान हे जागे दवरल्यात तांकांच तें मेळटलें. हेर दाजन हें आयकून ह्या दोगां भावांचेर रागान पेटले. देखून जेजून तांकां सकटांक सरश्यां पळोवन सांगलें, संवसारी अधिपती लोकां वयर बलात्कारान अधिकार चलयतात, पूण तुमचे मदें तशें जायनाये. तुमचे मदें वर्तो जावंक अपेक्षिता तो हेरांचो साकर जावं आनी तुमचे मदें पयलो जावंक सोदता तो तुमचो गुलाम जावं. मनशापती पुती हेरांक आपले सेवा साकरेक लावंक न्ही, बगार आपणेच हेरांची सेवा साकरी करूंक आनी समेस्तांचे सोडवणे पसत आपलो जिवूच दिवंक म्हणून आयला. देवाचें उतर. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, अधिकार आनी अधिकाराची आशा. अधिकार कोणाक नाका आनी अधिकाराची पदवेची आशा कोणाक ना. जायते फावटी थोड्या पॉलिटिशियन्सांनी म्हणजे राजकारण्यांनी सांगचे आमी आयकलां, हांव अधिकाऱ्याक आशिल्लो वय, आय वॉन्ट पॉवर. कित्याक हांव एक मठवाशी न्ही, हांव एक संन्यासी न्ही. पूण दुसरी कूस पळयली जाल्यार जायते मठवाशी, जायते संन्यासी खंडी जावन अधिकाराक आशेवन आसात, पदवेक आशेवन आसात. जायते कडेन आमी पळयलां कशें अधिकाराक येवंक कसली पुरा
कर्तृत्व करतात आणि लज नसताना ती कामां करून अधिकाराक येवचे प्रयत्न करतात. चरित्रार्थ हाका साक्ष. पण मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आज ह्या एका चिंतपाक आणि तशेंच मनशाच्या आशेक तद्विरोध म्हणले एक शिकोवन आमचो मेस्त्री, आमचो स्वामी आमकां दिता. पयल्यान पयलें ताका एक सन्निवेश आसा. कित्या खातीर सांगता? आमी आयकलां तें. जेबेदावांची आवय, पुतांची आवय थिंयसर आयली. तिच्या लागीं सडीत कांय आशा नासली. एकच आशा. सिंपल म्हणलें बरें आमी. एकच आशा. आनी ती आशा कितें म्हळ्यार आपल्या दोगां पुतां पैकी एकल्याक उजव्याक आनी एकल्याक दाव्या बसोवंक. बारी सिंपल. व्हडली कांय ना. एकल्या उजव्याक आनी एकल्या दाव्याक. पळया मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, एक मनीस कित्तुनुसार वेता. स्वाम्या लागीं येवन आपल्या पुताक एक उंचलो जागो, मानाचो जागो, स्थानमान आसलो जागो दिवंक जाय म्हण तिची आशा, अपेक्षा. थोडे फावटी आमी चिंतूंक पुरो, एक आवय आपल्या भुरग्यांचे बरें चाश येता. त्या खातीर ती आयल्या जावंकी पुरो. हांव ना म्हणना. पूण मोगाच्या भावान येवच्या पयलें थोडें चिंता पाठवची गरज आसली. हांवें इसारचें सोमांगी. हांवें इसारले बरोबर तूं कितें समस्या आसा. म्हज्या पुतांच्या बऱ्यापणाक हांवें आशेवची ती अधिकार खंयच्या रितीन पुराक जावन आसा. चिंतलां केलां वा ना हांव नेना. पूण जेजू ह्या एका गणिता वरवीं तांकां शिकोवंक शकता की तांचें चिंताप मस्त उथाळ जावन आसा. त्या चिंतपांत कांय सार ना. बगार थंयसर आशा चड आसा. आनी त्या देखून त्या दोगां शिसांक मात्री उरल्या 10 जाणां शिसांकी सांगाता हाडटा. कित्याक हे 2 जाणांक विशांत उलयता आसतना तांकां बेजार जाल्लें. आक्षेप ताणें उसारलो. ते देखून तांकां सगळ्यांक सांगता, तुमी अधिकाराक आशेवंक नजो. तुमी सेवक जावंक जाय. सेवे वरवीं तुमी वयर हंताक पावतल्यात. अधिकार आशेवन बळ आसा, अधिकार आसा, पयशे आसात, मनी पॉवर, मसल पॉवर आमी म्हणटा. तो मनी पॉवर आनी मसल पॉवर उपयोग करून तुजे पयशे आनी दौलत, अधिकार, तुजे बळ उपयोग करून जर तूं अधिकाराच्या पाटार बसलो जाल्यार तुका बेगीनच वण घालतात. कित्याक तुजे पयशे एक दीस खाली जातले आनी तुजें बळूय एक दीस उणें जातलें. शाश्वत न्ही. शाश्वत न्ही. तुज्याकी चड बळवंत आनी तुज्याकी चड पयशांनी भरलेलो व्यक्ती मुखार येतलो आनी जे कोण तुजे पाटलावदार आसात तांकां तो आपणाचें करून घेतलो. तांकां तो ताच्या पाठतीन घेतलो आनी तुका अधिकारांत देंवयतलो. नात की मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, धाकले आमचेच मुखार कितलेच जण अधिकारार बसून मिजासकीन जीवन आसले तांच्याच मनशांनी थोड्या तेंपा उपरांत तांकां वंड सकयल घालून हांगी. कित्याक अन्य वाटेन आपणायलेलो अधिकार शाश्वत न्ही. तो चड तें बाळवना. तो चड तें पुरोना. स्वाम्यान सांगलें उतरां कितलेशा हजार वर्सां पयलें आतांय ती चालू आसात. आतांय ती प्रॅक्टिकल जावन आसात.
तर कशें आमी अधिकारा असो कशें आमी त्या उन्नतीच्या बसकेर बसचें मोगाच्या भाव भयणो ही एक आशा एकल्याक आसा हांवें ती आशा चिमटून कान उडयचे म्हणून हांव सांगना किमसून उडयनाकात जर तुका वयर वचूंक जाय हेरांनी तुका इल्लें बरें म्हणूंक जाय ही आशा स्वाभावीक जाय ती पूण कशें वेचें दुसऱ्यांचें पोट मारनी दुसऱ्याचो मांडो फोडून न्ही दुसऱ्यांक आक्रमण करनी दुसरी एक वाट आसा मोगाच्या भाव भयणो आनी ती वाट आमच्या सोम्यान वेचून काडली ती जावन आसा कलत्यापणाची वाट साकोर जाया कलते जाया आनी वयर वसा आनी जेन्ना कलतो जावन वयर वेताय आनी त्याच कलत्यापणान तुमचे येताय तुका कोणाच्यानी सकल होण घालूंक जायना आनी कोणी प्रयत्न करना कित्याक तुज्याकी चड कलतो ताणें जावंक जाय तुज्याकी चड ताणें कलतो जावंक जाय आनी ताच तुज्याक चड सरता तुय ताच्याक चड कलतो जा न्ही समस्या परिहार जालो न्ही मोगाच्या भय भयणो उदाहरण आसात एकच उदाहरण तुमकां दिता कोलकाताची मदर तेरेसा कितलो मान तिका मेळ्ळो सरकारांतल्यान समाजांतल्यान युएनांतल्यान आंतरराष्ट्रीय मट्टार सुमेत तिका मान मेळ्ळो कोणें तिका वण सकल घालें गी जायत्यांनी प्रयत्न केले जावंक पुरो तिचें नांव पाड केलें तिचे विशयांत कितें कितें बदनामी केल्ले आरोप घाले पूण एक खुसकुटमणी तिका हलोवंक तिचें नांव पाड करूंक प्रयत्न केले पूण जालें गी आतां जाल्यार तिका तस्सो मान आसा तस्सो गौरव आसा तिचे विरोधी समेत तिका गौरव दितात मान दितात तशें म्हणटना कलत्यापणान आपणायलेली बसका शाश्वत वयगी न्ही प्रयत्न करा मोगाच्या भावान भयणीनो प्रयत्न करया साकोर जावया कलतो जावया सोम्यान तशें केलें जायत्या संता संतिनींनी तशें केलें आनी आसिकी त्याच स्थानार तीं आसात गौरवाच्या स्थानार आसात मानाच्या स्थानार आसात आमी तशेंच करया पंडीत जावन आमकां संतोश जातलो लॉ ऑफ द जंगल थोडे दीस व्हरता लॉ ऑफ द हार्ट ससना करता अशेंच जावं दी भवनुनी बडिनो आयचें कीर्तन बंदडेंत आसलो लोक सुटका जोडून पाटी येत आसतना संतोषान गांवच्या गितांची उतरां आटापता पळया केन्ना गाद्याक बातलुवंक गेल्लो रैत वा व्यक्ती आपणे केल्ल्या वावराक जोगतो फळ जोडून संतोष पावता की वा तसलें बात लुवून पाटी येतना उल्लसता की तसलीं बोगणां हांगसर ह्या लोकांतय आसात खंडी जावन देवाची बेसामां जोडलेली आमी संतोष पावून ताका अर्गां दिवंक फावो ही किर्तनाची उतरां आमची कर्ण आमी आतां मागीर श्लोक रडण्या रुदानांनी ओमतात तीं गितां गायनांनी करतेली लुवणी रडण्या रुदानांनी ओमतात तीं गितां गायनांनी करतेली लुवणी सियोनाचे सुबामपण सर्वेस्परान पुनर्स्थापीत करचे वेळी आमकां तें एक सोपाणशें दिसलें तेन्ना संतोषान हांसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या जिबेर खेळ्ळी एकसारकी उल्हासाचीं गितां रडण्या रुदानांनी ओमतात तीं गितां गायनांनी करतेली लुवणी कसलीं विचित्रां सर्वेस्परान तांचे खातीर केली नात अशें उद्गारली अन्य जनांगा वय सर्वेस्परान आमचे खातीर केली महत् कार्यां देखून संतोषान भरल्यान आमचीं काळजां रडण्या रुदानांनी ओमतात तीं गितां गायनांनी करतेली लुवणी सर्वेस्परा
नेगेबांत उदकाचे व्हाळ नव्यान वळटात, तशें आमचें सुबामपण आमकां फाटीं हाड. रडण्या रुदानांनी वोमतात तीं गितां गायनांनी करतली लुवणी. रडण्या रुदानांनी ओंपतात तीं गितां गायनांनी करतली लुवणी. बी ओंपोंक दुकान गेल्लो तो गोवांच्यो पेंड्यो हाती घेवन येतलो पाटे संतोषान गितां गावन. रडण्या रुदानांनी ओंपतात तीं गितां गायनांनी करतली लुवणी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो.
आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. ये अजपांच्या बाळोक जेसू आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरिल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवूं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां पेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजपाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज ब्रेस्तार आनी बाळूक जेजूच्या पुण्यशेतांत आमी सर्व आबा व्हडली मांयचो आनी मालगड्यांचो दीस आचरण करता. आनी ह्या खातीर एक विशेष मीस 10:30 वरार आसा. मनदीक बाब बोनिफस पिंटो, दिव्यधाम प्रांतीय सेमिनरी उडुपी हांगाचे आत्मीक डिरेक्टर ह्या मिसाचे प्रधान याजक जावन आसतले. तुमकां सुमेस्तांक ह्या विशेष मिसाक आमी आपोवणे दिता. सांगतच उरली दुसरी मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, दनपाराच्या 1 वरार ही सकड मिसां कोंकणीन. सांजेर 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार परत्यान कोंकणी आनी 7:15 कन्नड. हे मिसाक आनी नोवेनाक तुमकां मोगाचें आपोवणें. आनी आतां आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर मार्क मुरळी, फादर एबल दोगी कर्मिलेत, जॅन डी ऑस्टरवेल्ड सियाटल US टाउन, जेन मतायस मीरा रोड आता US टाउन, डॅरिल बुकेलो मंगलोर टाउन, जोस्ना प्रिया डिसोजा पेरमनूर मंगलोर टाउन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशीर्वाद तुमचेर आमी मागता. सांगताच आज देवदीन युचिन पिरेरा ओमजूर, देवदीन थॉमस आनी मर्सिन मेंडोन्सा हिरगन कारकळा,
देवदीन फादर निमेजियो अल्झोला खर्मिलेत, देवदीन बोनावेंचर डिसोजा ओर्ले मुंबई हांकां सर्वीस पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229. देव बरें करूं.